आझादी का अमृत महोत्सव इंडिया एट रेट 75 गोयचे 60वें मुक्तीचे वर्ष गोवा एट रेट 60 आणि त्याच वेळार देशाचे पंतप्रधान हांच्यांनी उलो मारलो आत्मनिर्भर भारत आमी म्हणलें की स्वयंपूर्ण गोवा आणि हे स्वयंपूर्ण गोवा जर करतले आसत जाल्यार स्वयंपूर्ण युवा जावप गरजेचो आसा आणि ताकाच लागून आमच्या लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट ह्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी स्वयंपूर्ण युवा हो दुसरो कार्यक्रम आज GVMs ह्या हाय सेकंडरीत ऑर्गनायज करता. ह्या कार्यक्रमाक म्हज्या बरोबर ह्या कार्यक्रमाक इनिशिएटिव्स घेवपी लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर मॅडम जेनिफर मॉन्सेरात ह्यो हांगासर हजर आसात. त्याच बरोबर फोंड्या तालुक्यांतले आमचे मंत्री बाब गोविंद गावडे आर्ट अँड कल्चर ट्रायबल कोऑपरेटिव्ह ह्या खात्याचे पदभार सांबाळपी आणि त्याच बरोबर ह्या कॉलेजीचे चेअरमॅन श्री भास्कर खांडेपारकर सर आमचे एम्प्लॉयमेंट ऑफिसर्स माझ्या समोर बसलेले एमिनंट स्पीकर्स जे थोडे जाण उलयले थोडे जाण उलोवपाचे आसा आमच्या वेगवेगळ्या खात्याचे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स प्रेस मिडिया माझे फ्रेंड्स आणि माझ्या युवा मित्र आणि मैत्रिणींनो हांव उलोवपाक सुरू करच्या पयलीं मुद्दामून एक 2-3 गजाली तुमकां मुद्दामून सांगता. हांवें म्हजें 12th सायन्स ह्याच हायर सेकंडरींतल्यान पास केला. आय एम प्राऊड ऑफ GVM हायर सेकंडरी ह्याच हायर सेकंडरींतल्यान हांव 12वी सायन्स पास जाल्लो आसा. दुसरी गजाल बाब गोविंद गावडेन सांगलें की आपूण गव्हर्मेंट जॉब जॉयन करूंक ना म्हणून बट तुमकां कळपा खातीर सांगता हांवें पॉलिटिक्सान येवपाक जाय म्हणून क्लास 1 गॅझेटेड पोस्ट सोडला हेंय तितकेंच म्हत्वाचें आसा. आणि हे बी सांगता हांवें जेन्ना सोडला तेन्ना म्हाका स्वप्न पडोंक नासलें हांव मुख्यमंत्री जातलो म्हणून म्हाका स्वप्न पडोंक नासलें हांव आमदार जातलो म्हणून बट हांवें स्वप्न पळयल्लें हांव आमदार जातलो आनी फुडें केन्ना तरी राज्याचो मुख्यमंत्री जातलो म्हणून गव्हर्मेंट जॉब सोडलेलो आसा. आयज ह्या व्यासपीठाचेर स्वयंपूर्ण युवा हो कार्यक्रम आमी हांगासर ऑर्गनायज केला. उलोवपाक खूब बरें दिसता. आमच्या मदीं म्हाका दिसता सगळे तरणाटे म्हजे युवा मित्र आनी मैत्रिणी आसा. म्हाका कोणी एकट्याच सांगचें की सरकाराच्यो येवजण्यो जाणा जावपा खातीर आमची खंयची सायट आसा. कोणीय सांगचें. हांव लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटाक ताका प्रायजूय दिवपाक लायता. ताणें हाडला प्रायज. एकट्यानूच हात वयर केलो. उबो राव फक्त एकटो राव मातसो राव. तूं इतक्यान सांगो नाका. आनी कोणाक खबर आहा जाल्यार तरी पळोवया. आनी कोणाक खबर आसा? एक आनी दुसरो कोण? तूं मातसो मास्क काड. दुसरो उबो राव. 2 आनी कोण? तूं एकटे उबे राव. 3 आनी तूं एकटो रावला. 4. हांवें कित्याक विचारलें कारण तुमी गोंय सरकार हे गोंय राज्याचे सरकार तेजेर बरेचशे फावटी कोण कोण टिका करता कोण कोण आनी कितें कितें करता तेन्ना आमी सगळे जाण कोण थम्सअप दाखयता कोण आनी कितें करता काय ना करता न्ही कांयच हरकत ना केलें म्हणून. म्हाका तेजी चिंता ना. म्हाका चिंता आसा तुमकां अजून सरकाराच्यो येवजण्यो खंयच्या सायटीचेर मेळटा ही खबर ना हाजी म्हाका चिंता आसा. म्हाका कोण गाळी सवता ताजी म्हाका चिंता ना. म्हाजेर कोण टिका करता तेजीय म्हाका चिंता ना. पण म्हाका चिंता आसा म्हज्या तरणाट्या भुरग्यांक सरकाराच्यो येवजण्यो जे आमी म्हणजे 24 तासांतले 12 वरां आमी मोबायलाचेर आसता बरोबर काय न्ही. फेसबुकाचेर आसता सोशल मिडियाचेर आसता वेगवेगळ्या म्हणजे इंस्टाग्रामचेर आसता आनीक नवीन टेलिग्रामचेर आसता. हे सगळें आसतना म्हाका दिसता आमी कंटिन्युअसली आमी प्रमोट करपाचो प्रयत्न करता. हांवें म्हापशा वेगळो प्रस्न विचारलेलो तो हांवें मुद्दामून विचारूंक ना कारण तेजें उत्तर खूब जाणां सोदून आसलें. खूब जाणांनी तेजें उत्तर आयज सोदलेलें आपूण आयजूच सीएमाक सांगता म्हणून हांवें आयज तो प्रश्न विचारलो ना. बट म्हाका दिसता 1 2 3 तूं उबें राव न्ही मातसो वेळ. कोण उबें रावल्ले बदल? तूंच रावल्लें. 1 2 3 आनी 4 बरोबर 4 जाणांनी. सगळ्यांत पयलो चान्स कोणाक खबर आहा? लेडीज. द लेडीज फर्स्ट. येस सांग चल. चुकत जाल्यार आपूण बसपाच्या. सांग. सरकाराच्यो येवजण्यो खंयच्या सायटीचेर आमकां पळोवपाक मेळटा? खंयच्या सायटीचेर आमकां? गोवा ऑनलायन सायट.
गोवा ऑनलायन सायट हे कितें म्हणजे टॅगलायन कितें आमची गोवा ऑनलायनचेर मेळटा बट वॉट इज अवर टॅगलायन तुवें एक उत्तर बरोबर सांगलें कित्याचेर गेल्या उपरांत मेळटा गोवा ऑनलायनचेर वयता तूं ताज्या फुडें वचून कितें टायप करपाक जाय कितें सिलेक्ट करपाक जाय आतां खूब जाणां हात वयर करपाक लागले आतां जावचें ना आतां म्हाका दिसता फुडें बसल्या तेंच्यांनी सांगलां आसतलें तुका कदाचित डायरेक्टरान बीन सांगलें काय कितें आमच्या ना न्ही म्हाका डावट आसा डायरेक्टराचेर तो फाटल्यान पळयता सांग तुजें अर्देच उत्तर बरोबर आसा फुडलें खबर ना If you go ahead on that site, ना म्हाका स्पेसिफीक जाय तें नाका सोडून दी तूं नाका चल तुका अर्धे प्रायज मेळटलें नेक्स्ट तुका तेज्या फुडलें खबर आसा तो तूं मातसो मोठो आहा म्हणटोन तेका चान्स दिता पयलीं हांव तो न्ही तेका तेका सांग खबर आसा रजिस्ट्रेशन करपाचें इतलें खबर आसा रजिस्ट्रेशन करपाचेंच खबर आहा खंय तें गो ऑनलायन गोवा ऑनलायनीचेर बस तर तूंय बी राव तूं नाका तुवें हात वयर केल्लो राव तेका दिता आतां तेकाच दी सांग Hello. So first of all, I'm मोठो दिसता. I'm second year student. Very good. Of TC. देठान ताळयो मारा तेका Yeah. So, हांवें तसो म्हणूंक ना रे तुका हांवें मातसो जिवान म्हटलं Aye. Okay. No problem. No problem. So फिटनेस का डोज आधा घंटा रोज Yeah, sure. PM is promoting sure. Right? Sure. Yes, sir. Sure. So Goa Online is website. So ना मागीर आमकां एक पेज मेळटा दिस स्वयंपूर्ण युवा. ना यू स्पेसिफीक Okay. स्वयंपूर्ण युवा बीन सगळें म्हाकाय खबर आसा ते हांगासरूच बरयला स्पेसिफीक So all services and जेन्ना आमी ना तू फुडें उलोव नाका तेका दी लास्ट आतां चल मागीर तुका actually- चान्स मेळटलो फाटल्यान कोणी आत्तां लास्ट तू मायक दी जालें स्पेसिफीक सांगलेलें हांवें सिलेक्ट केल्या उपरांत आपल्या गोंय सरकाराच्यो सगळ्यो येवजण्यो जाणा जावपा खातीर एकूच म्हणजे गोवा ऑनलायनचेर गेल्या उपरांत सिलेक्ट करपाक जाय ताज्या वयल्यान सगळें येतलें खबर आहा सांग You have to first go on goaonline.gov. Today. Then you have to go in services. फुडें कितें खंयच्या हेजेर वचपाक जाय स्पेसिफीक खबर ना म्हणजे एकट्याकूय खबर ना लास्ट चान्स तुका कदाचित हांव म्हणना डायरेक्टरान सांगला म्हणून बट तरी सुद्दां एक ऑपॉर्च्युनिटी तुका So as far as I know, I did my lot of certificates got through online lately. So तुका सगळ्यो कितल्यो सर्टिफिकेट ऑनलायन मेळ्यो the resident certificate, कितल्यो सर्विसीस ऑनलायन आसा सरकाराच्यो so plenty. प्लॅन्टी म्हणजे कितल्यो कोणाक खबर आसा पयलीं हाजे आन्सर दी हांवें विचारला तेजें सरकाराच्यो येवजण्यो जाणा जावपा खातीर खंयच्या सायटीचेर म्हणजे गोवा ऑनलायनचेर वचपाक जाय कितें सिलेक्ट करपाक जाय भितरलें All services after registration. ना तूं मास्क काड पळया गव्हर्मेंट सर्वंट न्ही मरे लिंक ओपन करतकूच लिंक ओपन केली उदळच्यान जालें ओपन नो युअर स्किम्स रायट सगळे जाण ताळयो मारा तेका नो युअर स्कीम हे प्रायस तेका दिवपाचें कळ्ळें मरा नांव you, सांग sir. तुजें सुदीप परब सुदीप परब कितें करता तूं डिप्लोमा कंप्लीट केला एग्रीकल्चरान डिप्लोमा एग्रीकल्चरान खंयसर सावय सावय वेऱ्या आतां कितें करता आता सध्या आमचो बिझनेस डिग्री कॉलेज खंय आहा एग्रीकल्चराची डिग्री दापोली आसा थंय फूल जाला फॉर्म गोंयाक सीट रिजर्व कितले आसा आनी गोंयान एग्रीकल्चर कॉलेज खंय आसा केप्या सुकळण्या केप्या Yes. आनी गोंयाक एग्रीकल्चराक सीट रिजर्व कितले आसा बीएससी इन एग्रीकल्चराक तुवें एप्लाय केलें बीएससी ना सर बीएससी इन एग्रीकल्चरा खातीर सीट रिजर्व कितले आसा आनी केन्ना आयली एडवर्टायजमेंट केन्ना आयली ती सोडून दी कितले सीट रिजर्व आसा आनी खंय खंय आसा तुवें एप्लाय केला काय कितें आपूण ज्या फिल्डात शिकता ताची प्रॉपर नॉलेज आपल्याक आसपाक जाय कारण निदान तें खबर आसा म्हाजो डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर वेटरनरी थंय बसला एग्रीकल्चर म्हाका दिसता येवंक ना कोण आयला डेप्युटी डायरेक्टर आयला देर इज 6 सीट रिजर्व फॉर द बीएससी इन एग्रीकल्चर फॉर द स्टेट ऑफ गोवा 12th सायन्स पास जाल्या उपरांत आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट गोंयच्या भुरग्यांक एग्रीकल्चर शिकपा खातीर दापोली कॉलेज महाराष्ट्रा आनी 3 सीट इन पॉंडिचेरी हे फ्री ऑफ कॉस्ट आसा खबर ना अजुनूय बी जाणा सर मागीर म्हाका कित्याक सांगना तर हांवें सांगतो कोणी जाणा म्हणटा नो युअर स्कीम हाजेर कितल्यो स्किमी आसा गोंय सरकारच्यो सांग आत्तां आयच्या घडीक म्हणजे तुवें पळोवंक ना आयकलां फक्त
ना पयला सर पळयला कितल्यो आसा याद जायना याद जायना आणि ऑनलाईन सर्व्हिसीस कितल्यो आता कोण सांगू शकता सांग म्हाका नो युअर स्कीम ह्या तुम्ही गोवा ऑनलाईन पोर्टलाचेर गेल्या उपरांत 162 स्किमी एट प्रेझेंट टील डेट 162 स्किमी तुम्ही घराकडे बसल्या उपरांत सर्च करू शकता तुम्ही घराकडे बसल्या उपरांत इलिजिबल फॉर द वुमन म्हटलं वुमन यूथ म्हटलं यूथ एम्प्लॉयमेंट म्हटलं एम्प्लॉयमेंट फॉर द सिनियर सिटीजन म्हटलं सिनियर सिटीजन ऑर्फन चाइल्ड म्हटलं ऑर्फन चाइल्ड तुम्ही फिजिकली डिजेबल म्हटलं फिजिकल डिजेबल ज्याच्या खातीर घालता ताच्या खातीर खंयच्यो स्किमी आसा खंयच्या डिपार्टमेंटाच्यो आसा त्याचो फॉर्म कितें तेका ऑनलायन एप्लाय करूंक मेळटा काय कितें तेका ऑफलायन वचूंक मेळटा काय कितें तेका खंयचे डिपार्टमेंट तेका पयशे म्हणजे त्या स्किमींतल्यान तेका बेनिफिट्स कितें कितल्या दिसांनी अरे हे जर कळटलें आमच्या तरणाट्याकूच कळना जाल्यार जाणटेल्यांक घरा कडल्या कळटलें कशें माझी चिंता ही आसा म्हणून सांगलें म्हाजेर कोण राजकीय टिका करता ताजी चिंता ना म्हाका कोण गाळी सवता ताजी चिंता म्हाका ना म्हाजी चिंता आसा म्हज्या तरणाट्या युवा मित्र आनी मैत्रिणींक सरकार कितें करता हेच खबर ना वरद सामंता सारकेलो मॉडेल जो 35 लाख रुपया वर्साक जोडटा हेच तरणाट्यांक खबर ना ही म्हजी चिंता आसा आणि ताकाच लागून स्वयंपूर्ण युवा हो कार्यक्रम आमी आयज हांगासर ऑर्गनायज केला नो युअर स्कीम म्हटल्यार हांवें ऑनलायन सर्व्हिसीस सांगता आसतना आयजूय बी गव्हर्मेंट 122 सर्व्हिसीस ह्यो ऑनलायन मोडांतल्यान दिता तेणी आपली फक्त रेजिडन्स सर्टिफिकेट आनी इन्कम सर्टिफिकेट सांगली तुमकां खंयच्याच गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसान वचनासतना 122 सर्व्हिसीस आमी सरकाराच्यो तुमच्या ग्रामपंचायतींतल्यान मेळूं शकता तुमच्या घरा कडल्यान मेळूं शकता तुम्ही कॉमन सिटीजन सर्व्हिस सेंटर 72 जाग्याचेर जी सरकाराची ओपन आसा तातूंतल्यान मेळूं शकता तुम्ही फक्त तुमचे डॉक्युमेंट अपलोड करपाची गरज आसा हाज्याय व्यतिरिक्त आमी पळयता की जायत्यो येवजण्यो म्हणजे सरकाराच्यो ज्यो युवकांच्या खातीर आसा ताच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन आज आमी पयलेच फावटी आमी म्हटलें की अशा पद्दतीचे रोजगार मेळावे आमी वेगवेगळे फावटी लायताले लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटाच्या वतीन पयले फावटी मॉडेल करियर सेंटर आमी सीआयच्या बरोबर टायअप केलो ज्या मॉडेल करियर सेंटरांतल्यान आयज पर्यंत तरणाटे फक्त गव्हर्मेंट जॉबा कडेन पळयताले बट ज्या मॉडेल करियर सेंटरांतल्यान 600 भुरग्यांक आमी प्रायव्हेट सेक्टरांत म्हणजे आमच्या बरोबर आज 60 कंपनी हांगासर ऑन बोर्ड आसात बाब सर्वेश आसा खूप जाण म्हणजे माझे कितलेशेच जाण जे माझे मित्र आसात जे 60 कंपनीचे अधिकारी हांगासर आज इंटरव्यू घेवपा खातीर हजर आसा 1000+ जॉब या 2 दिसांतल्या कॅम्पस इंटरव्यूवांतल्यान आणि आम्ही म्हणटा आसतना इट इज अन 10+ ITI पासून पोस्ट ग्रॅज्युएट इंजिनियर्स या सगळ्या खातीर मल्टीनॅशनल कंपनीतल्यान 1000+ जॉब या 2 दिसांतल्या कॅम्पस इंटरव्यूवांतल्यान आमी दितले म्हणून स्वयंपूर्ण युवा हांव जेन्ना स्वयंपूर्ण युवा जेन्ना म्हणटा तेन्ना हांव तेजे करियर ऑपॉर्च्युनिटीचो विचार करता हांव त्याच्या बिझनेसाचो विचार करता हांव त्याच्या नोकरेचोय विचार करता गोंयांतलो प्रत्येक तरणाटो जो ग्रॅज्युएट जाला आसतलो जो पोस्ट ग्रॅज्युएट जाला आसतलो इतकेच न्ही तर जो 10वी फेल जावन घरा कडेन उरला आसतलो ताजी चिंता मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका आसा आणि ही चिंता आसतना हांव म्हाज्या ITIतलो प्रधानमंत्री कौशल्य योजना 3 जर खबर ना जाल्यार सांगता हांव तुमकां PMKVY 1 PMKVY 2 PMKVY 3 जे पहिले फावटी माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीच्या वतीन या देशात स्किल डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री जाली आयज पर्यंत गेल्या 75 वर्सांक युवकांक कौशल्यपूर्ण शिक्षण दिवपाचें केन्नाच काम खंयच्याच सरकारान करूंक नाशिल्लें ते माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीत स्किल डेव्हलपमेंट नवी मिनिस्ट्री केली आणि प्रत्येक राज्यांतल्यान त्याच स्किल डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रींतल्यान आमच्या प्रत्येक ITIतल्यान नवीन नवीन कोर्सीस जे आसा हे आमच्यान 10वी जाल्ल्या उपरांत 10वी पास जाल्ल्याकूय आसतले फेल जाल्ल्याकूय आसतले 12वी जाल्ल्याकूय आसतले ग्रॅज्युएट जाल्ल्याकूय आसतले जेन्ना हांव पळयता की बऱ्याच जाणांक म्हणजे स्टेनोग्राफी सारकिलो कोर्स आज जर स्टेनोग्राफीचो पोस्ट येत जाल्यार 5 पोस्ट रेस टू फक्त 25 एप्लिकेशन येतली आणि जर 5 LDCचे पोस्ट येत जाल्यार 25,000 एप्लिकेशन आसतली आमकां कितें शिकपाक जाय हाजी चिंता आमी करपाक जाय म्हाका सारकेल्या अंत्रुज महालात ज्या अंत्रुज महालात आमी आसा निश्चितच ही शैक्षणिक भूमी म्हणपाक काय हरकत ना ही देवभूमी तर आसाच आसा बट ताच्याच बरोबर ही शैक्षणिक भूमी आसा हांगासर इंजिनियरिंग कॉलेज आसा IIT आसा NIT आसा हांगासर ग्रॅज्युएट कॉलेज आसा पोस्ट ग्रॅज्युएट कॉलेज आसा म्हणजे KG पासून PG पर्यंत शिक्षण आमच्या या अंत्रुज महालातल्या ह्या लहानशा एरियात मेळटा आणि तितून आमी भर जर घातली आसत जाल्यार नॅशनल सायन्स फॉरेन्सिक युनिव्हर्सिटी जी तुमच्या फोंड्यात सुरू जाली ही अभिमानाची गजाल आसा ही महत्वाची गजाल आसा हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता 12वी सायन्साच्या उपरांत देशातली 3री युनिव्हर्सिटी आयज फोंड्यान जाता ही फोंड्याकारा खातीर खरोखरच महत्वाची गजाल आसा मागीर BSc इन फॉरेन्सिक सायन्स आसतले MSc इन फॉरेन्सिक सायन्स आसतले BSc इन फिंगरप्रिंट्स आसतले अशा पद्दतीचे
5 वेगवेगळे कोर्सीस पयलेच फावटी फोंड्याकारांक न्ही गोंयकारांक ऑपॉर्च्युनिटी आसा ह्या कोर्सीसांतल्यान शिक्षण घेवपाचें आणि पुराय देशात फुडल्या 10 वर्सांक प्रत्येक राज्यांत नॅशनल सायन्सीक फॉरेन्सीक युनिव्हर्सिटी आसा जावपाची आसा. आमकां पयलो मान मेळ्ळो ही आमच्या खातीर म्हत्वाची गजाल आसा. आमी जेन्ना टॅक्निकल एड्युकेशनच्या बाबतींत उलयता तेन्ना हांव सांगता की गोंय खंयसरूच फाटीं ना. आमी बरेचशे फावटी आमीच इन्फॉर्मेशन काडून घेयना. हांवें तर सिंपल गजाल विचारली. इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ एग्रीकल्चर ICAR गोंयांत आसा, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द पोलार सायन्स गोंयांत आसा, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द ओशनोग्राफी गोंयांत आसा, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द वॉटर स्पोर्ट्स गोंयांत आसा, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द आयुष गोंयांत आसा. आणि हातूंतल्यानय बी वेगवेगळे कोर्सीस आसात. म्हणजे हांवें जेन्ना वॉटर स्पोर्ट्स म्हटलो मिरामार आसा, पोलार इन्स्टिट्यूट वास्को आसा, NIO आमच्या दोनापावल आसा, ICAR आमच्या ओल्ड गोवा आसा. ह्या सगळ्या इन्स्टिट्यूटांतल्यान स्किल्ड करपाचे, ह्या सगळ्या इन्स्टिट्यूटांतल्यान वेगवेगळे डिग्री आसतले, डिप्लोमात आसतले, हाजे कोर्सीस आमकां घेवपाची संद आसा. म्हाका दिसता आमी खंय तरी म्हणजे लिमिटेड टू BA, BSc, BCom, इंजिनियरींग आनी मेडिसीन हाज्याय भायर वेगळो विचार करपाची गरज आसा. सरकारात होच सगळो विचार धरून पयले फावटी प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी हाडपाचें काम हे फावटी केल्लें आसा. आनी प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीच्या माध्यमांतल्यान डिझायन युनिव्हर्सिटी आसतली, स्किल युनिव्हर्सिटी आसतली, MIT सारकेली जे कोर्सीस वेगवेगळे कोर्सीस म्हणजे गोंयांतल्या प्रत्येक तरणाट्याक आमी पळयता की ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन, स्किल एड्युकेशन घेवपाक गोंया भायर वयचें पडचें न्ही, तर त्याचो करियर गोंयांत जावचो आनी त्याचो करियर गोंयांत जाल्या उपरांत तो देशांत आनी परदेशांत वेगवेगळ्या हेच्या खातीर आपलो इम्प्रेशन करपा खातीर वयचो. इतकेंच न्ही तर आमी हे सगळें करता आसतना हांव मुद्दामून सांगता, म्हज्या 2.5 वर्साच्या कार्यकाळात तुमी मुद्दामून काडून पळयात. हांव शिक्षण मंत्री म्हणून पळयता आसतना हांवें म्हजी प्रत्येक गोश्ट बारकायेत पळयल्या आनी प्रत्येक तरणाट्या कडेन पळयता आसतना म्हजें स्वप्न आसा ह्या गोंयांतलो तरणाटो एकूय बेकार उरचो न्ही. हें म्हणटा आसतना हांव सगळ्या तरणाट्यांक 100% गव्हर्मेंट नोकरी मेळटली काय कितें ना. इट इज नॉट पॉसिबल. म्हाकाय खबर आसा प्रत्येक तरणाट्याक आमी गव्हर्मेंट नोकरी दिवपाक शकना. 60,000 नोकऱ्यो ऑलरेडी गव्हर्मेंटान आसा, 10,000 आमी एडवर्टायज केल्या, ताज्याय पलीकडे 10,000 आनी प्रायव्हेट म्हणजे अजून गव्हर्मेंटान कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर आसा. मागीर उरलेल्या तरणाट्यांनी कितें करचें, तांचें करियर घडचें न्ही काय कितें. तांचेंय करियर घडपाक जाय म्हणून आमच्या वेगवेगळ्या खात्याच्या मार्फत आसतलें, वेगवेगळ्या प्रायव्हेट सेक्टर कंपनीच्या मार्फत आसतलें, तांकां स्किल्ड एम्प्लॉयमेंट दिवपाचें आसतलें. पयलेच फावटी आमचे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन आनी प्रायव्हेट सेक्टर हाजो टायअप जाला. स्किल्ड करपा खातीर आमी एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम सुरू केलो, स्किल्ड करपा खातीर आमी फेलोशीप प्रोग्राम सुरू केलो. तुमचो टॅलंट गव्हर्मेंटांनी येवचो म्हणून फेलोज गव्हर्मेंटात घेवपाक सुरवात केलें. आमी प्रायव्हेट कंपनीच्या बरोबर बसून तांचो वेगवेगळ्या भुरग्यांक वेगवेगळ्या कंपनीत प्लेसमेंट करपाची सुरवात केला. पण म्हजें ध्येय इतकेंच आसा की प्रत्येक तरणाटो जो आसा हो खंय तरी ताका नोकरी प्रायव्हेट सेक्टरांत आसतली, गव्हर्मेंट सेक्टरांत आसतली, अदरवायज तो एक तर बिझनेसान वचपाक जाय, ताचें करियर घडपाक जाय. मागीर बिझनेसान वयता आसतना आमचे EDC आसतलें, SC कॉर्पोरेशन आसतलें, ST कॉर्पोरेशन आसतलें, ताज्या उपरांत OBC कॉर्पोरेशन आसतलें, गव्हर्मेंटाचे प्रधानमंत्री कौशल्य योजना आसतली किंवा आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्रीज हाच्या वतीन वेगवेगळ्यो योजना ज्यो आमी लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर सातत्यात आमी प्रयत्न करीत आसा. आमची वेगवेगळी डिपार्टमेंट हांव तुमच्या कडेन एकदांच मागता, हांगासर लागेल्ली म्हाजी 10 ते 12 डिपार्टमेंटां आसता, एकदां विजीट करून पळयात. गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट आमचे पयलेच फावटीचें कॉर्पोरेशन आसतलें जेतूंतल्यान इनोव्हेटीव म्हणजे आमी म्हणटा की तुमी एशिया खंडांतलो पयलो प्रकल्प जो आसा हो आमच्या सालिगांवच्या त्या पठाराचेर आसा. सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाचो प्लांट मुद्दामून वचून पळयात. अशें इनोव्हेटीव काम आमी गोंय सरकार करीत आसा आनी गोंय सरकार करता आसतनाय बी तुमकांय सगळ्यांक ऑनबोर्ड घेवपाचें काम आमी सातत्यात केलां. आनी ताकाच लागून हें सगळें करता आसतना आमी IT सेक्टरांनी खंयसरूच कमी पडचें न्ही म्हणून तर आमी आमचे इन्क्युबेशन आमी अटल इन्क्युबेशन सेंटर सांखळेंतल्या JAM कॉलेजीत सुरू केलां. गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, नीती आयोग हांच्या बरोबर आमी दुसरें आमचें इन्क्युबेशन सेंटर फायर आसतलें जें आमी वेर्णा हांगासर आमच्या आग्नेल पॉलिटेक्निकांत आग्नेल कॉलेजीत सुरू केल्लें आसा. सिबा आसतलें जें आमी आसगांव म्हापसा हांगासर आशिल्लें. हातूंतल्यान आमकां स्टार्टअप भुरग्यांनी आमच्या सुरवात करपाक जाय. मागीर ताका ITच जावपाची गरज ना. तो 10वी आसूं, 12वी आसूं, ग्रॅज्युएट आसूं, खंयच्याय फिल्डांत बट तो स्टार्टअपात फुडें येवपाक जाय. मॅडमी कडेन आशिल्लें स्टार्टअप मिनिस्ट्री ज्याच्या अंतर्गत आमी कितली सबसिडी दिता तुमकां खबर आसा. हांव लोनाचें सांगना, 10 लाख रुपया पर्यंतची सबसिडी आमी स्टार्टअपा खातीर दिता. आतां पर्यंत कितल्याशाच युवकांनी स्टार्टअपाच्या अंतर्गत सरकाराच्या 10 लाखाची सबसिडी घेतल्या. स्वता एम्प्लॉयड जाल्यात, स्वता एम्प्लॉयड जाल्यात, बाकीच्या कितल्याशाच जाणांक जॉब दिवपाचें काम आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांनी केलां. म्हणून हांवें म्हटलें सरकाराच्या सायटीचेर वचून एकदां म्हणजे गोवा ऑनलायनचेर आसतलें, नो युअर स्कीमचेर आसतलें, सरकाराच्या प्रत्येक सायटीचेर वचून पळयात.
सरकाराचेर टिका करता पळय न्ही तो पोस्ट शेअर करू नाकात. सरकाराचे बरें कितें काम केल्या हांव शेअर करपाचें सोडून दियात. तुमी तरी पळयात. निदान म्हाका दिसता हांव पणजेत बसून जेन्ना उलयतां, हांव पणजेत बसून प्रत्येक फावटी जेन्ना उलयता तेन्ना म्हाज्या गांवांतल्या प्रत्येक तरणाट्याक, म्हणजे हांव जरी पणजेत असलो तरी म्हणजे धारबांदोडा आसतलो, फोंड्या आसतले, कुट्टी आसतले, त्या प्रत्येक तरणाट्याक म्हाज्या पर्यंत मेसेज तेज्या पर्यंत पावची म्हणून तर CMO सायटी वयल्यान वेगवेगळ्यो गजाली आमी सातत्यात प्रमोट करीत आसता. म्हाजें इतकेंच म्हणणें आसा की हांगासर ह्या गोंयान वेगळी क्रांती जावपाची गरज ना. स्वयंपूर्णतेची क्रांती ही ऑलरेडी जाल्ली आसा. गोंयचे संरक्षण आनी गोंयच्या संस्कृतीचे रक्षण करपाक भायरसून कोणी येवपाची गरज ना. आमचे तरणाटे समर्थ आसा गोंयच्या संस्कृतीचे तरणाटे करपा खातीर. कोण फुडें वयतलो, फाटीं वयतलो, पण आमकां सगळ्या जाणांक हें गोंय स्वयंपूर्ण करपाक जाय. आनी तें गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर म्हाका दिसता स्वयंपूर्ण युवा ह्या कार्यक्रमांतल्यान निश्चितच तुमी मुखार येतले. जायत्यो येवजण्यो आसतल्यो ज्यो तुमच्याय खातीर काडल्या ताजेरूय तुमी उलोवंक ना. म्हाका दिसता तुमचे हे फावटीची ग्रॅज्युएशनची फीस आमी 50% केली. आमी DG गिफ्टाच्या अंतर्गत आत्तां तकले हालयता. हांवेंच सांगल्या उपरांत बऱ्याच जाणांक कळ्ळां. DG गिफ्ट हेच्या अंतर्गत आमचो भुरगो टॅक्नोक्रेट्स जावचो. इंजिनियरिंगाची फीस आमी 90,000 रुपया 26,000 हाडली. आमचो प्रत्येक भुरगो म्हणजे कोणूच म्हणजे फाल्यां सकाळी जाका इंजिनियरिंग वचूंक दिसता तेणी फाटल्यान उरचो न्ही. पॅन्डेमिकच्या ह्या काळात सुद्दां तो कशा पद्दतीत फुडें वयतलो हाजी आमी संद घेतल्या आनी ताका फुडें व्हरपाचें काम ह्या सरकारात केलां. म्हाका दिसता नॅशनल सायन्सीक फॉरेन्स युनिव्हर्सिटी हाडटना नॅशनल स्कूल ऑफ लॉ हें गोंयांत थोड्याच दिसांनी आमी हाडपाचें आसा. हे जे सगळें करता हाका विरोध करपी कोण आसात? हांकां गोंय स्वयंपूर्ण जाल्लें नाका हेच विरोध करपी आसात. आनी म्हणून तर म्हज्या तरणाट्या युवा आनी मित्रांक हांव उलो मारतां की पयले फावटी जाणून घेयात सरकार कितें करता. प्रत्येक खात्याचें काम जाणून घेयात. हांव म्हणटा फक्त नोकरी एक्क्याचेरीच ना. सरकारा कडेन वेगवेगळ्यो संदी उपलब्ध आसात. सरकाराच्या कॉर्पोरेशनान आसतल्यो वेगवेगळ्यो संदी मागीर जावं त्यो इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट, जावं त्यो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट, जावं ते PMEGP, प्रत्येक खात्या कडेन वचून पळयात. एकदां वचून पळयात त्या इग्नायट सेंटरान. एकदां वचून पळयात आमच्या सिबान सुरू केल्ल्या इग्नायट सेंटरात. तुमच्या मदलो टॅलंट, तुमच्या मदलो हे टॅलंट भायर येवडी ज्या निमित्तात आमकांय बी नवीन नवीन प्रोजेक्ट गोंयांत सुरू जाल्ले जाय. आनी निश्चितच ह्या सगळ्या जाणांक फुडें व्हरता आसतना हांव म्हणटलों की गोंयांत तुमी सगळ्या जाण ह्या पॅन्डेमिकच्या काळात सुद्दां ज्या पद्दतीत तुमी सगळ्यांनी साथ दिली आनी म्हणून तर आमी 100% वॅक्सिनेशन करपाक शकले. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी पयलेच फावटी गोंयांतल्या हेल्थ वर्कर आनी बेनिफिशरीज हांच्या कडेन उलयता आसतना आमच्या हेल्थ वर्करांचें अभिनंदन केलें. पण हांव तुमकां उलो मारतां गोंय आमकां कोवीड मुक्त करपाक जाय आनी म्हणून तर आमी सगळ्यांनी सेकंड डोस घेवपा खातीर विसरूं नाकात. ज्याची आतां 18 वर्सां पिराय जाल्ली आसात फर्स्ट डोसूय घेयात आनी उरलेल्यांक प्रमोट करात. येता त्या 15 नोव्हेंबर पर्यंत आमकां परत एकदां गोंय हें कोरोना मुक्त राज्य म्हणूनय फ्लरीश करपाक जाय, फुडें हाडपाक जाय. निश्चितच तुमी सगळे जाण ह्याय बाबतींत मदत करतले. म्हाका खबर आसा हांगासर येयल्ले आमचे CII आसतले, GSI आसतले, GCCI आसतले, BNI आसतले, GPMA आसतले, ताचे सगळ्यांचे पदाधिकारी खूब मोठ्या पद्दतीत तुमकां गायड करतले, खूब मोठ्या पद्दतीत तुमकां मार्गदर्शन करतले. मागीर जावं ते तुमकां करियराच्या बाबतींत, जावं ते बिझनेसाच्या बाबतींत, जो बिझनेस वेवसाय तुमकां सुरू करपाक जाय तांचो गायड करपा खातीर ते तयार आसात. तुमचे हँड होल्डिंग करपाक तयार आसात, तुमकां मेंटरिंग करपाक तयार आसा. निश्चितच तुम्ही जर इनिशिएटिव्ह घेतलो जाल्यार तुम्ही खूप फुडें वचपाक शकता. ग्रॅज्युएट लेवलाचेर आसतना सांगता पयलेच फावटी सरकारान इनिशिएटिव्ह घेतला की आमचे भुरगे खंय तरी कॉम्पिटिटीव्ह एग्जामी फुडें वयचे म्हणून गोंयांतल्या 6 कॉलेजींनी कॉम्पिटिटीव्ह एग्जामीचे सेंटर आमी ओपन केला विथ मिनिमम रेट्स. आमी तुमी मुद्दामून सांखळे कॉलेज, खांडोळा कॉलेज हांगासर वचून पळयात. ज्या कॉलेजींतल्यान मागीर ती बँकिंग एग्जाम आसतली, रेल्वे एग्जाम आसतली, IAS आसतले, IPS आसतले, गोंयांतले तरणाटे खंय तरी ह्याय बाबतींत तांच्यांनी प्रगती करपाक जाय, ह्याय बाबतींत ते फुडें वचपाक जाय हाचे गायडन्स करपाक अंदूच्यान आमी सुरू केला. म्हाका खोस भोगता सांगता आसतना थोड्याच दिसांनी गोंयांतल्यानय बी IAS IPS तरणाटे जे आसा हे भायर येता आसतना आमकां पळोवपाक मेळटले. हांव निश्चितच म्हणजे आयच्या ह्या कार्यक्रमाक उलो मारता आसतना आनी एक गजाल तुमकां मुद्दामून सांगता. आमी स्वयंपूर्ण गोंय करपाची संकल्पना 2 ऑक्टोबर 2020 ह्या दिसा मांडली. पण परवा म्हणजे 3-4 दीस पयलीं माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी पयलेच फावटी देशातल्या सगळ्या म्हणजे एकमेव राज्य सिलेक्ट केले ते गोंय राज्य. गोंयांतल्या स्वयंपूर्ण मित्र आसतले, सरपंच आसतले, पंच आसतले, एकेच फावटी माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी गोंयांतल्या सगळ्या लोकां वांगडा उलयता आनी सगळ्यांचे अभिनंदन करता. वरद सामंता सारकेल्या भुरग्यांचे अभिनंदन करता आनी खऱ्या अर्थात गोंय फुडें वचपाक लागलेलें आसा.
म्हाका निश्चितच खात्री आसा हांव आभार व्यक्त करता आमच्या GVMS कॉलेज मॅनेजमेंटाचे तांच्या जोड पावलात आमी हो कार्यक्रम हांगासर खूब बऱ्या रितीन यशस्वी करपाक शकले दीसभर चलपी ह्या कार्यक्रमांतल्यान वेगवेगळे डिबेट जातले डिस्कशन जातले वेगवेगळ्या प्रत्येक जाण एकदा त्या स्टॉलाचेर वचून पळयात प्रत्येक जाण एकदा त्या सायटीचेर वचून पळयात तुमकां नवें कितें तरी कळटलें हांगासर नवी सकाळ दुसऱ्यान करपाची गरज ना नवी सकाळ करपाची ताकद गोंयच्या तरणाट्याच्या मदीं आसा हें हांव निश्चितच रित्या सांगता आनी म्हणून तर म्हाका विश्वास आसा युवा शक्तीचेर म्हाका विश्वास आसा गोंयच्या तरणाट्यांचेर म्हाजी खात्री आसा की गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर ह्या 60व्या मुक्तीच्या वर्सा तुमी म्हाका साथ दितले हांव इतकेंच सांगता आनी म्हजी 2 उतरां पुराय करता देव बरें करूं Thank you very much, Honorable Chief Minister of Goa, for